दिल्यात मिसा भेटयल्यात सगळे आम्ही त्या वेळा मागील सेबॅस्टियनच्या विनवणेन देवाक भेटयता मागता देवान तुमचे सदांच आमकां आशिर्वाद घालून म्हाजो एकामेका पासत आदी करून आमच्या पिडेस भाव भयणी पासत देवा तांकां बेगीन करून एक बरोवरचें म्हणून तशेंच आयज जी आपल्या काजराचो जल्माचो दीस म्हणटा तांकां देवाचो आशिर्वाद. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो योगार ह्या कुशाकायच्या दिसाक संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून त्रिएक देवाक वाखणता. कित्याक आयज आमी आमच्या गांवची व सांत सर्वेस्तांवाची परब समरमता. आयचो विशय सांत सर्वेस्तिमा भाशेन जेजूक गवाय दिवया. सांत सर्वेस्तिनान जेजूक वळखलो, खोलायेन ताका अनुभवलो. आपल्या भागिवंत जिवितांतल्यान हो अनुभवलेलो भावार दुसऱ्यांकी ताणें मांडलो. आपल्या भावार्थाक 3 घट रावन जेजू खातीर आपलो प्राण दिलो आनी हे तरेन जेजूचो उर्बेवंत गवाय जालो. ह्याच जेजूच्या अनुभवांतल्यान क्रिस्ती जिविताची गवाय आमी जावन हे मिसा भेटेन कृपा मागून संतोषान ही देवाची परब समरंभुया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो बरे वांटो दिवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून दिवया. आनी सर सांगात म्हणया हांव बाकी सर म्हज्या देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. गुन्यांची लोकपणाचो सांग वायट कामां बरेचसो हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत म्हज्या सांबाळी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर सोर पदवीदार देव आमची काबूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
स्थिर राहून आधार दिलो. ही पोरजणी देख आमच्या दोन्या मुखार धरून ताची परम आम्ही संभ्रमता खऱ्या भावार्थान स्थिर राहून आणि मनुष्याच्या आज्ञा परस तुझी आज्ञा पाळून तुझी भलायकी कृपा आमका दी. आमच्या सौम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तावर बी जो जियेता आणि राजवट चलयता सासनांच्या सासना. भाग्यवान पेंडूच्या पहिल्या चिठीवाले वाचक. नीतीपासून तुमका काय सोसूंक मेळत जाल्यार तुम्ही भागीत जाय. तांकां तुम्ही पियोवचे नाका, कालुगुले जावचे नाका. क्रिस्तांव सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मानान वळखा. तुमचे थंय असलेल्या परवाश्याचे कारण इतारतल्या हारेंतल्यान जाप देवंक तुम्ही सदांच तयार आसूंक जाय. तरीपूण हे काम नम्रतेन आनी मर्यादेन करा. तुमचे अंतस्करण नितळ दवरा, कित्याक क्रिस्ता थंय तुम्ही आदारतात ते बरे चालीची निंदा कर. कोणी तुमकां उलयतीत जाल्यार उलयतात तेच रजेक पडटले. कित्याक तुम्ही कश्ट सोंसी जाय म्हूण देवाची खुशी जाल्यार वायट आदार शिक्षा सोंसचे उपरांत बरे आदारतले खातीर तुम्ही कश्ट सोंसते चड बरे. देवाचे उतोरे.
Batewa pormone Jesu Christace शुभ वर्तमान कोणीचो जीव काडटात तांकां भिव नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक केमपणान नाश करूंक ताक आसा, ताका अदीक भियेयात. एका आस्तार्याक 2 शंका विकत न्हय, तरी पूण तांतले एकूय तुमच्या बापायच्या हुकुमा विरेंत भूंय पडना. तुमचे तकलेचे केस पुर्यान सगळे मेजलोले आसात, म्हणटच तुमी भिवू नाकात. शेरगांच्या बिऱ्या परस तुमी अदीक वर्ती. देखून कोणूय म्हाका मनशा हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां सरकार आसल्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेतलो. पूण बापा हुजीर कोणूय म्हाका वळखून घेना जायत तर तांकां सरकार आसल्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेवचो ना. हांव पृथ्वीचेर शांती हाडूंक आयला म्हणून समजू नाकात. शांती न्हय पूण तोरवार हाडूंक हांव आयला. कित्याक पुताक ताच्या बापायचेर आड, धुवेक तिचे आवयचेर आड, सुनेक तिचे सासूचेर आड तशी करूंक हांव आयला. मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान है. बसत्यावर हांगा जर कोणी बसत्यावर असले जाल्यार उबी रावूं नाका, वा म्हाका परत जाप दिवं नाका. हय फादर हांव हाजीर आसा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार अशेंच एका ल्हान गांवांत एका विकार बापान म्हाका अशें गांवच्या फेस्ताचें आपोवण दिलें. जशें तुमच्या विकार बापान म्हळ्यार पॅरिश प्रिस्ट ताणें म्हाका हांव ह्या गांवचो म्हूण मीस करूंक आपोवणी दिल्ली आसा, तशेंच एका विकार बापान म्हाका त्या गांवांत त्या गांवच्या फेस्ताचे मीस करूंक आपोवणी दिल्लें. आपोवणी दिल्ले आनी ताणें म्हाका सर्व सांगूंक सांगलें की आमचे लोक तितले मिसाक येनात. ते वर्सांत खाली नताळाच्या फेस्ता दिसा, इस्टरा दिसा और इग्रेजीचे फेस्त उरता तेन्ना तितलेच मिसाक येतात, नाजाल्यार ते मिसाकच येनात. ताका लागून ते जागृत ना फादर की त्या दिसा गांवचे फेस्त आसा आनी त्या गांवच्या फेस्ता दिसा आमी बसत्या म्हळ्यार सांत सेबेस्त्यांवाचो उडास करता. तर ताका ते कळी जावंक जाय, तांकां ते खबर जावंक जाय आनी ताणें जागृत जावंक जाय म्हणून तांकां ते उगडासाक हाड म्हणून ताणें म्हाका सर्मावंत सांगूंक सांगलें. आनी हांवें कितें केलें, आयज जशें बसत्याव म्हणलें तसोच सर्माव हांवें चालू केलो. हांवें पयले सुवातेर बसत्याव म्हणलें आनी एक लोक बसत्याव लोकां मदें बसलो, तो उठलो आनी म्हणलो, फादर हांव हाजीर आसा. कित्याक म्हळ्यार तो वरीसभर मिसाक येयलो आसलो आनी ताका दिसलें आयज फादर म्हाका आपयले आसा, ताचे अटेंडन्स घेत आसा. जेन्ना लोक येना तेन्ना थोडे विकार अटेंडन्स घेतात न्ही, ताका दिसलें होय फादर आयज आमच्या गांवांत आयला आनी तो अटेंडन्स घेना. ताका लागून जेन्ना हांवें बसत्याव म्हणलें तेन्ना तो उबो रावन फादर हांव हाजीर आसा मिसाक म्हणून ताणें जाप दिल्याक तो उबो रावलो. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी तसले लोक न्ही. तुमकां जागृत करची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार उंच गांवचे लोक बरे. आनी केन्नाय हांव आमच्या गांवांत येता तेन्ना पळयता लोक घरांत उणे आनी इग्रेजींत जास्त उरता. कित्याक म्हळ्यार काल एकूच दीस चड दिसांनी हांव आयला तर पुरो दीस हांवें पळयलें लोक घरांत उणे आसले पूण इग्रेजींत ज्यादा आसले. कित्याक म्हळ्यार सकाळी आसले, दनपाराय आसले, राती आसले आनी आदल्या दिसा तयारी करूंक आसले आनी आयजय तुमी आसा. आयज कित्याक आसा, कित्याक म्हळ्यार आयज बसत्यावाचें फेस्त आनी तो जावन आसा एक सांत. ताका आमी सेबेस्त्यांव इंग्लीश भाशेंत सेंट सेबॅस्टियन म्हणून नांव दिलां.
आणि हो एक जावन असा उदाहरण जाणे भावार्थाक वेग मारली आणि मरणाक पयस केले. मोगाच्या भाव बहिणीनो, जेजू पयले जाल्यार ताणें भावार्थाकय स्वीकारले आणि मरणाकय स्वीकारले आमचे खातीर. पूण बसत्यावर इल्लो वेगळो. बसत्यावान भावार्थाक वेग मारली, भावार्थ स्वीकारलो, पूण मरणाक ताणें पयस केले. क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भाव बहिणीनो, हर एका पिढींत म्हळ्यार जनरेशन आमी म्हणटाले, वेगवेगळे नायक जावन आसात, वेगवेगळे हिरोज आमी म्हणटा. आमी पिक्चर पळयता, मुवीज पळयता, तांतून वेगवेगळे नायक जावन आसात. थोड्यांचो आमी उडास करता, कित्याक म्हळ्यार थोडी बळवंत आनी शक्तिवंत जावन आसात, थोडी धैर्यवंत जावन आसात, थोडी गिरेस्त जावन आसात आनी थोडी प्रसिद्ध जावन आसात. तर मोगाच्यानो आयज इग्रज मात आमच्या ह्या बेस्त्या म्हळ्यार सेबेस्त्यांव, सांत सेबेस्त्यांव ह्या नायकाचो, ह्या हिरोचो उगडास करूंक आमकां आपोवणे दिता. आनी आपोवणे आमकां सगळ्यांक खबर आसूंक जाय, कित्याक म्हळ्यार कितले फावटी आमी आमचे गांवचे फेस करता, पूण ह्या सांताची कहाणी आमकां खबर ना. ह्या सांताची कहाणी आमकां खबर ना, कित्याक म्हळ्यार ताणें भावार्थाक वेग मारले आनी मरणाक पयस केले. आनी हेचें उदाहरण आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां ताच्या कहाणी वरवीं. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, हे भावार्थाचें जिवीत घट आसूंक जाय आनी ताचें जिवीत भावार्थान घट आसलें. कित्याक म्हळ्यार भावार्थ हालोवंक जाता, पूण भावार्थ पाडूंक जायना. Faith can be shaken, but faith cannot be damaged or cannot be broken. Faith can be shaken. भावार्थ हालोवंक जाता, पूण भावार्थ पाडूंक जायना. आनी ही खबर तिसरे इस्वेंत, आता आमी 21वे इस्वेंत आसा, वी आर इन 21st century. तिसरे इस्वेंत रोम देशाचो एक राय डायक्लेशियन एक बळवंत, धैर्यवंत, पूण एक द्वेषाचो आनी रागाचो राय तो. कित्याक म्हळ्यार ताका क्रिस्तांव म्हळ्यार जायनासलें. क्रिस्तांवांक मारून तांकां तो कश्ट दितालो, तांकां बंदखणींत घालतालो. आनी ह्यो सेबेस्त्यांव सांत जावच्या पयले एक गिरेस्त मनीस, धैर्यवंत मनीस, अदीक घट काळजाचो, अदीक घट मनाचो, तशेंच घट भावार्थाचोय. पूण तो सेबेस्त्यांव क्रिस्तांव जावनी त्या रायाच्या सैन्यांतलो एक वर्दो प्रधान जावन आसलो. वी कॉल इट एज अ कॅप्टन ऑफ द आर्मी. तो प्रधान जावन आसलो ताच्या सैन्याचो. आनी त्या रायाक खबर नासलें, कळीत नासलें की हो बसत्यांव जो प्रधान, सैन्याचो प्रधान क्रिस्तांव जावन आसा म्हणून. दिसोंक पुरा रोमाचो भावार्थीक म्हणून दिसतालो तो. दिसोंक पुरा तो डायक्लेशियनचो प्रधान, सैन्याचो प्रधान म्हणून दिसतालो. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, भितर काळजान आनी मनान तो एक खरो क्रिस्तांव. कित्याक म्हळ्यार ताचें मन क्रिस्ता पासत आनी क्रिस्ती परजे पासत उळवळटालें. ताका चड मोग क्रिस्ताचो आनी क्रिस्ती लोकांचो. चड दीस हे ताका धांपून दवरूंक जावंक ना. ही कुड नॉट हायड हिज क्रिश्चियनिटी फॉर अ लॉंग टायम. ताणें बंदखणींत आसलेल्या सर क्रिस्तांवांक प्रोत्साहन दिलें, तांकां एनकरेज केलें, भिरांतीन आसलेल्यांक धैर्य दिलें. जेन्ना ताच्या रायाक कळीत जालें, म्हळ्यार ताका खबर मेळ्ळी की हो बसत्यांव क्रिस्तांव जावन आसा आनी बंदखणींत आसलेल्या क्रिस्तांवांक तो प्रोत्साहन दिता, राय आजापलो. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्यानो तोय ताच्या सांगात रावतालो, ताच्या सांगात वावर करतालो, ताच्या सैन्याचो प्रधान तो. पूण रायाक पुऱ्या संवसाराची खबर आसली, पूण सांत सेबेस्त्यांवाची खबर नासली. ताका लागून तो अजापलो आनी ताणें आपल्या सैन्याक हुकूम दिलो की बसत्यांवांक मारूंक जाय. आनी बसत्यांवांक ताणें झाडाक बांदून तिरांनी मारचे फर्मान रायान सैन्याक दिलें. पूण मोगाच्यान कितें घडलें तें आमी पळयता. ही इमाज पळयात. त्या इमाजीचेर तीर जावन आसात ताच्या शरिराचेर, ताच्या कुडीचेर तीर जावन आसात. ताका झाडाक बांदलो, ताका तिरेन मारलो, तरी तो जिवेन मरूंक ना. ताचे सैन्य चिंताले तो मेलो म्हणून ताका ते सांडून थंयच सोडून ते घर परत्यान गेले, परत्यान राया लागीं गेले. पूण मोगाच्यानो थंयच एक विधवा बायल वताली. ती विधवा बायल दुसरी कोणी न्ही, आयरी तिचें नांव. आनी तीच मागीर जावन पावली सांत आयरी. सांत आयरीनान ताका पळयलें झाडाक बांदलो एकलो. तो तन मारतालो आनी उळवळतालो, कित्याक म्हळ्यार तातूंत अजून प्राण आसले.
तिने ताका घरा व्हेलो, ताका वखद फावो केले आणि वखदावर ताका बरी केली. मोगाच्यानो कोणाच्यानी आमच्यान ऍक्सिडेंट जालो जाल्यार, कोणाच्यानी आमकां मारले जाल्यार आमी वखदावर बरे जाता. पूण बरे जाल्या उपरांत कितें आमकां भूत घडटा. आमी भियेन रावता की जर हांव एक फावटी ऍक्सिडेंटान मेळ्ळा आनी एक फावटी हांवें जर मार खाल्ला जाल्यार दुसरे फावटी ती चूक म्हज्यान घडची न्ही म्हणून. पूण बसते हांव तसो नसलो. जेन्ना तो बरो जालो तांच्यान लिपोवन जावंक जाताले वर धांवून वचूंक जाताले, पूण तो वचूंक ना. तर बसते हांव जेन्ना बरो जालो तेन्ना तो उठलो आणि त्याच रायाच्या मुखार, डायरेक्ट रायाच्या मुखार तो उबो रावन ताणें ताका सवाल केलो, तुका क्रिस्तावांक मारूंक कांयच अधिकार ना. तुका क्रिस्तावांक मारूंक कोणी अधिकार दिलो? कित्याक म्हळ्यार आमचो देव मोगाचो, ताका ताच्या आमचो देव द्वेशाचो, रागाचो न्ही. तर तुज्यान हे राग द्वेश करूंक आनी क्रिस्तावांक मारूंक आनी कश्ट दिवंक कोणी अधिकार दिलो म्हणून बसत्यावान सांत सेबेस्तावान त्या रायाक सवाल केले. ह्या वेळार मोगाच्या भावान दुसरे फावट सवाल केल्या वेळार राय सोडचो ना. कित्याक म्हळ्यार राय शक्तिवंत आनी बळवंत, चड सैन्य आसा. ह्या वेळार ताका धरले, ताका बरे भाशेन जिवेशी मारले आनी ताका पयस उडयलो. तो मेलो एक फावटी न्ही, 2 फावटी मोगाच्या भावान. ताणें 2 फावटी आपले प्राण दिले. पहिले फावटी क्रिस्ता खातीर आनी दुसरे फावटी क्रिस्तावां खातीर. आणि हेच त्याचे जीवित. आणि हेच आमकां उदाहरण जावन आसा की सेबेस्तियानाचें जीवित न्हय फकत क्रिस्ता पासत, पूण ताचें जीवित क्रिस्तावां पासत. आनी ताका लागून ताणें एक फावटी न्ही पूण 2 फावटी आपलो प्राण दिलो. आणि होच ताचो भावार्थ क्रिस्तावरी आनी क्रिस्ती परजे पासत. जेन्ना ताका त्या तिरांनी मारलो मोगाच्यानो, तो तीर जेन्ना कुडीक लागला तेन्ना रगत भायर येता न्ही, न्हय ताच्या कुडीचे रगत हे, पूण ते रगत जावन आसले ताच्या मोगाचे आनी भावार्थाचे. जेन्ना तीर ताच्या कुडयेक मारलो तेन्ना रगत भायर पडलें. ते रगत न्हय ताचें रगत, पूण तें रगत जावन आसा ताचे भावार्थाचे आनी मोगाचे क्रिस्तांव पासत आनी क्रिस्ती परजे पासत. आनी ताकाच लागून मोगाच्यानो जेन्ना आमी गांवचे फेस्त करता, गांवच्या लोकां पासत मागता, क्रिस्ती परजे पासत मागता, तेन्ना आमी सांत सेबेस्तियानाचो उगडास करता. कित्याक म्हळ्यार तोच जावन आसा एक आधार, भावार्थी, न्हय फकत क्रिस्तांव पासत पूण क्रिस्ती परजे पासत वावरलेलो आनी त्या वावरा वरवीं प्राण ताणें दिल्ले. आनी त्या तीर जावन आसा ताका मारला, ताका अदीक म्हत्व जावन आसा मोगाच्यानो. ते तीर अदीक महत्वाचे. कित्याक म्हळ्यार हर एक तीर एक महत्व आमच्या मुखार दवरता मोगाच्यानो. कित्याक म्हळ्यार पयलो तीर आमकां उगडास करता की तो तीर जावन आसा मोगाचो आनी भावार्थाचो. कित्याक म्हळ्यार बसत्यावान आमचे खातीर प्राण दिले, ते मोगा खातीर आनी भावार्था खातीर. सो पयलो तीर जावन आसा मोगाचो आनी भावार्थाचो. दुसरें म्हळ्यार ते तीर जावन आसात भावार्थाची निंदा. कित्याक म्हळ्यार सैन्यान ताका पकडचे आनी त्या तिरांनी मारचे, आनी ही जावन आसा आमच्या भावार्थाची निंदा. आनी तिसरें म्हळ्यार ते तीर आसात आमचे बरें जिवीत सोडून एक भावार्थी जिवीत स्विकारून. कित्याक म्हळ्यार ते तीर ताका मारले आनी तो आमकां आयज एक उदाहरण जावन आसा. आनी मोगाच्यानो तेंच आमकां हे बरें जिवीत जोडून एक भावार्थाचें जोडून घेवन जिवीत जोडून घेवंक आमकां उदाहरण जाता. आनी तें जाता उदाहरण त्या तिरा मारिफात. आनी शेवटाचें म्हळ्यार ते तीर केन्ना केन्ना आमचेर प्रेशर हाडटा. प्रेशर म्हळ्यार दबाव. जेन्ना आमकां कितेंय करूंक जाय जाल्यार पूण आमच्यान वडी उरतात, तांणी जेन्ना ते करिनाका म्हणटात तेन्ना आमकां ते करूंक जाय पूण आमच्यान प्रेशर येता, दबाव येता. विशेषतून आमी जेन्ना वावर करता तेन्ना आमचे वयर मॅनेजर्स उरतात. आमी जेन्ना वावर करता तेन्ना असिस्टंट जावन तेन्ना आमचे वयर वी घालपाक वतात. तांचो अनुभव आमचे न्ही अदीक, ताका लागून तांणी करिनाका म्हणटात पूण आमी त्या दबावान आनी त्या प्रेशरान उरता. तर ते तीर आमच्या दबाव हाडटात मोगाच्या. पूण पळयात ताका, पळयात त्या इमाजीक, तो ते तीर आपल्या काळजाचेर आनी आख्या कुडीचेर घेवनी तो धैर्यान आनी भावार्थान उबो रावलो मोगाच्या. दुसरो कोणी तीर घेतलो जाल्यार सकयल पडतालो और मरतालो.
पूण तो तीर आपल्या काळजाचेर आनी कुडीचेर घेवन तो तसोच धैर्यान भावार्थान आनी बळान शक्तीन उबे रावलो. ताणें आपले प्राण सोडूंक ना. कित्याक म्हळ्यार ताका जियोनची आस असली. जियोनची आस न्हय आपल्या खातीर पूण क्रिस्ती परजे पासून. जियोनची आस क्रिस्ती परजे पासून. कोणाच्यानी कुडीचे प्राण वा जीव घेवंक जाता पूण आत्म्याचे घेवंक जायना. मोगाचेलो वी कॉल इट एज अ मर्डर. आमी कोणाचे जीव वा प्राण घेवंक जाता पूण ताच्या आत्म्याचे जीव आमी घेवंक जायना. आनी तेच ह्या सांत सेबेस्तियानाच्या जिवितांत घडलें. तो राय जावन आसलो डायक्लेशियन आनी ताचें तें सैन्य तांणी ताचो प्राण घेतलो पूण कुडीचो प्राण घेतलो. आत्म्याचे प्राण ताचे केन्नाच कोणाकच घेवंक जायना मोगाचेलो. आनी ताका लागून तो एक सांत जावन पावलो आनी तो आमच्या मध्ये हांगासर हाजीर आसा. आनी पवित्र पुस्तकांत हे बरयल्लें आसा की कोणाच्यानी कुडीचे प्राण घेवंक जातात पूण आत्म्याचे प्राण घेवंक जायना. मोगाच्या भाव भयणींनो, कुडीक जिवीशी मारूंक जाता पूण आत्म्याक मारूंक जायना. आनी हे एकच सांत न्ही पूण आनीकय सांत आसा. पूण जेन्ना आमी ह्या गांवच्या फेस्ता दिसा आमच्या उगडासा करता आमच्या भावार्थाक होच सांत अदीक गरजेचो आनी म्हत्वाचो. आनी ताका लागून सांत सेबेस्तियानाचो उगडास आमी न्हय फकत गांवच्या फेस्ता दिसा पूण सांत सेबेस्तियानाचो उगडास आमी हर एक दिसा आमच्या घरा बेणी करूंक जाय. जेन्ना आमी एक गांव एक कुटुंब कशें जावन कसं इग्रेजीन जेता तेन्ना आमी सांत सेबेस्तियानाचो उगडास करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हो सांत न्हय फकत गांवच्या फेस्ता दिसाचो पूण हो सांत जावन आसा हर एका दिसाचो. कित्याक म्हळ्यार हो सांत क्रिस्ती परजेचो. आनी क्रिस्ती परजा आमी सदांच दिसाक येता तेन्ना ह्या सांत सेबेस्तियानाचो उगडास करूंक जाय. मोगाचेलो आमी 3रे इस्वेंत न्हय पूण 21वे इस्वेंत आसा. We are not in the 3rd century, we are in the 21st century. आमकां तीर मेळचे ना. जशे सांत सेबेस्तियानाक तिरान मारले तशें आमकां तिरान मारचे ना. पूण आमकां क्रिस्तांवांक अदीक कश्ट जाते आसात आनी जातले. कित्याक म्हळ्यार आमचो भावार्थ तो आमचो नीज भावार्थ आमी सता खातीर उबे रावता. आमी सता खातीर उबे रावता आनी उलयता. जेन्ना आमी सता खातीर उलयता तेन्ना आमकां कश्ट फावो जातले. आनी हीच संवसाराची कहाणी मोगाच्या. कश्ट मेळटले. कश्ट ह्या आधुनीक संवसारांतले न्हय तिराचे. आमी कितले फावटी अत्याचार जाल्यारय आमचें क्रिस्ती जिवीत कित्याक पळोवन येता. आमी शांतीन झूज खेळोंक जाय. कितेंय जालें जाल्यार एक शांतीचो पुरस्कार आमी ते प्लेकार्ड जाताले कार्ड्स बरयता. पीस, वी वॉन्ट पीस, वी वॉन्ट जस्टीस. आमकां न्याय जाय. आमी सताचे वी आर ट्रुथफूल अशे पुरा प्लेकार्ड्स बरोवन आमी गांवांनी वा बेळगांव शारान आमी पळयता कितले फावटी शांतीचे पुरस्कार काडटा. मार्च म्हणटाले आमी शांतीचे मार्च काडटा. तर मोगाच्या भाव भयणींनो, हर एक बरार शांतीचे मार्ग आमी स्विकारूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार बस्त्यावाच्यांनी तर रायाचेर रिवोल्ट करूंक जाताले. म्हळ्यार परत्यान दिवंक जाताले. कित्याक म्हळ्यार ताचे लागीं क्रिस्ती परजा आसली. पूण ताणें तशें करूंक ना. ताणें शांतीन चिंतून त्या राया मुखार उबो रावलो आनी ताणें फकत त्या रायाक सवाल केले. आनी तीच आमची क्रिस्ती जिणी. जेन्ना आमचे खंयचेय न्याय जातात वा आमी कश्टान उरता तेन्ना आमी शांतीन आनी मोगान सवाल करूंक जाय. आनी हे फकत न्हय फकत भायल्या संवसारांत पूण हे आमी आमच्या सदांच्या जिवितांत सदां जिवितांत फाव करूंक जाय. विशेष रितीन आमच्या कौटुंबीक जिवितांत, कुटुंबाच्या जिवितांत आनी विरगजेच्या जिवितांत. अनेक वेळार विकार बाप केन्ना केन्ना कितेंय डिसिजन घेतलें जाल्यार आमकां तें लायक जायना. आमकां तें आवडना. आमकां लायक जायना. तुमकां जर लायक जायना जाल्यार बरे भाशेन हे याद आनी विकार बापाक सांगात फादर अशें न्ही तशें करया की. विकार बाबाक मानता जाल्यार तो आयकतलो. नाजाल्यार तो तुमकां बरे भाशेन मोगान एक्सप्लेन करून तुमकां तो विश्लेशण दितलो. आनी हेच जावन आसा क्रिस्ती जिवीत. आनी हे उदाहरण आमकां सांत सेबेस्तियाना मार्फत मेळटा. मोगाच्या भाव भयणींनो, शांतीन झूज करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जो कोण शांतीन झूज खेळटा ताकाच जैत मेळटा. आनी सगळ्यात व्हडलें उदाहरण आमच्या मुखार जावन आसा जेजूचें. जेन्ना ताका कुर्सार मारताले देवाचो पूत तो ताच्यान परत्यान जबाब दिवंक जाताले. पूण ताणें परत्यान झूज खेळोना. ताणें झूज खेळ्ळी पूण ती शांतीची. जाका कुर्सायताले ताका ताणें परत्यान
कांयच तांकां जबाब दिवंक ना. त्या सैन्याक, त्या पिलाताक, हेरोद रायाक ताणें केन्नाच परत्याक जबाब दिवंक ना. तो उगीच रावलो. ताणें मरण स्विकारलें आनी आमच्या क्रिस्तांवां पासून ताणें प्राण दिलें. आनी हेच उदाहरण आमकां दोगांय मार्फत मेळटा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ही जावन आसा एक चेतावणी आमकां आयच्या दिसा. चेतावणी आयच्या गांवच्या फेस्ता दिसा आमी भावार्थान आनी मोगान रावूंक जाय. आमी आमच्या क्रिस्ती लोकांचो आनी क्रिस्ती पोरजेचो मोग करूंक जाय. आनी न्हय फकत क्रिस्ती पोरजेचो, कित्याक म्हळ्यार जेन्ना आमी क्रिस्ती लोकांचो आनी पोरजेचो मोग करता तेन्नाच आमी दुसऱ्यांचोय मोग करूंक शकता. तर मोगाच्या उगडास दवरात. सांग सेबेस्तियान जशें क्रिस्ती पोरजेचो मोग केलो तशें आमी आमच्या लोकांचो क्रिस्ती पोरजेचो मोग करूंक जाय आनी हेरांचोय मोग करूंक जाय. धैर्यान, बळवंत शक्तीन आमी आमचें जिवीत मुखार चलोवंक जाय. जशें सांग सेबेस्तियान त्या राया मुखार उबो रावलो आनी ताणें सवाल केलें, तेच भाशेन क्रिस्तांव कशें जावन धैर्यान आनी बरे शक्तीन आनी आतुरतायेन आनी चतुरतायेन आमचें जिवीत आमी मुखार चलोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ताणें फकत क्रिस्ताक आपणावंक ना, पूण ताणें क्रिस्तांवांक आपणायलें. आमी कितले फावटी म्हणटा गांधीजीचे एक सेयिंग म्हळ्यार मन्नी जावन आसा, आय लव क्रायस्ट बट नॉट द क्रिश्चियन्स. आय लव क्रायस्ट बट नॉट द क्रिश्चियन इन दीस मॅटर. महात्मा गांधीन कितें म्हळेलें, म्हाका क्रिस्त लायक पूण क्रिस्तांव न्हय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी गांधीजीक फॉलो करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ताणें कितें केलें, ताणें आपल्या लोकांचोय मोग केलो, पूण जे ताका मारूंक सोदताले, ताचे दुस्मान जावन आसले, तांचोय मोग केलो. तेच बरें मोगाचें आमी क्रिस्ताचोय मोग करूंक जाय, क्रिस्तांवाचोय मोग करूंक जाय आनी हेर कोण जे आसा तांचोय मोग करूंक जाय. तेन्नाच आमी खरें क्रिस्तांव जावन पावतले आनी क्रिस्ताची पोरजां जावन पावतले. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, सांग सेबेस्तियानाक तिरांनी मारलो, तो पडलो, तो पुनर्जीवन जालो आनी उठलो, तो भावार्थान उलयलो आनी भावार्था खातीर तो परत्यान मेलो. आनी तेच जिवीत सांग सेबेस्तियानाचें एक उदाहरण आमच्या जिवितांत जावन पडटा. तर मोगाच्यान आमी भावार्थान, मोगान, धैर्यान आमचें जिवीत सांग सेबेस्तियानाचें उदाहरण कशें आमी आमच्या जिवितांत चलोवन एक बरी क्रिस्ती पोरजा कशें जावन आमच्या उजगांव गांवांत मोगान आमी वावूंक जाय. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाचो विचार करूया. सतमंता देवा, स्वर्गदूता बापा, सर्व विचार असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता असणारा आमच्या सौम्या तू पवित्र त्याका प्रोत्साह जोडलो, तो मेलो आम्ही पिलो, तो मेले आम्ही पिलो, तिचे असणे आम्हाला जगत झालं, सगळ्या जोडलो, सर्व देवाच्या विश्वास बसला, त्याच्या जीवाची घरची मसू फिरून घेतलो, सत्मशा पवित्र आत्मे, कधुई पोचवे, भक्तांचे एकता, हक्काचे भोसणे, कुडीचे जोडपण, सस्ताचे जीवित आम्ही. मोगाला भावने या घडये आमी विशेष रीतीन मागुया आमच्या क्रिस्मते खातीर आनी आमच्या क्रिस्ती पोरजे खातीर. तर आमची भावार्थाची मागणी आमी देवाच्या पांयां दवरुया. आमच्या बापसाहेबान इस्मानी, पाद्रीनी आणि मोटवारशीनी जेजूचो फळ अनुभव घेवन आणि त्या अनुभवांतल्यान तांणी आपल्या पोंचेची सेवा करून जेजूची वरवेवंत गवाय जावन देवा लागीं मागुया. I got
सगळ्या धर्मासभेत उक्ते मनाची जावन आणि वाईट करण्याचे निषेध मारून बरो व मोगाचो कर्म आदारतोल्यान तेंको दिवं हे तोरेन जेजू वायटी दिवं देवा लागीं मागुया. सन सेबेस्टिवरच्या मजती आमच्या गावाचेर बापाचो आशीर्वाद दिवन आणि आम्ही सगळ्यांनी जेजू आमचे मध्ये दवरून हो आमचो गाव एक आवाडताचो आणि मोगाचो उर्बेपण समुदाय जाल्यार पुरो म्हण देवा लागीं मागुया. आईच्या परबेची भेट भेटयतल्या आणि आमची बसत मागतल्या फादर आंतोन तशेंच सगळ्या पाद्री भावांचे हांगा हाजीर आसतली आणि नोवेना आणि परबे दिसा आदार दितल्यांचे देवा बापान आपलो भरपूर आशीर्वाद घालून आणि तांच्या वावरांचेर बेसांव घालून बापा लागीं मागुया. आमच्या गावाची मरून गेल्ली भाव भयणा आमचे मध्ये नाल तांकां सर्गींचे सूख फावो जावन सान सेबेस्टिवरच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. तर थोडंच वेळ गेलं आमची खासगी कर्ज देवा मुखार दिया. हो सगळींच्या बापा या घडयेर विशेष रितीन आमी मागता आमकां ख्रिस्ती वर्जा कशी निवडल्या खातीर भावात आनी मोगात आमकां वाडोवंक तुजी मदत जाय. सदांच तूं आमच्या संगात राव आनी आमी धैर्यान बळगत जावन आमचें जिवीत मुखार व्हरपाक आमकां आदार दिवंक मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीन.
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान स्वर्ग पिता देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागा. सर्वेस्परा, तुझो आशीर्वाद घालून तुका भेटलेली तेनी पवित्र सात सगळ्या तुझ्या भक्तांचे कालीस तुझ्या मोगान इतले नाचलेले की या मोगाच्या बळान ताणे आपले कुडीच्या सगळ्या वळवण्यांचेर जैत वेले. त्याच मोगान आमची काळजां पेटयून आम्ही तुझे लागीं येवन ऐकून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सोबेस्पोर तुमचे सोबे असो. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पोर्वित बाबा सोबोद्वेदारा आणि सासनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ठाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोब्यावरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो. सगळ्यास्तीन तुझ्या रक्त साक्षात जेजूच्या पावलांनी चलून आणि आपले रगत वारून तुझी विचित्र पदवी दाखयली. हे बरी तुका गवाय दिवच्या आमकां तूं घट करताय आणि अशे तांचे अस्करकाय क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं तुझे बल संपूर्ण परजळताय. देखून सर्तींच्या देवदूतां सांगाती आम्ही पृथ्वीवेर निरंतरी संतोषान तुझी स्तुती गायता. बाबा खरोच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्यात घालून विद्यार्थी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खून आणि रगत आपले स्पर्शेन कश्ट म्हणून सोसूंक वयच्या आदी ताणें कुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त यात आणि खायात, ही म्हजी खून तुमचे पासून समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणे खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणत, तुम्ही समेस घ्या आणि हांतले पेया. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आणि सासणी कराराचे हे रगत. पातकांचे बगसले मेळच्या तुमचे पासत आणि समेस्त मनशाक आसत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा खरा. That's a good father to you. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची खून आणि रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा आगे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सभ्याचो उल्हास कर आणि लियो आमचे भाग्यवान बापा डेरीक आमचे गवळणी बापा आणि सगळी आनीक वर्गा बरोबर तिका प्रेती मोगोन वाडोय. सर्वेस्परा तुझ्या चांगल्या सगळ्यांच्या मेलेल्या भावनांची काकूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपण वेलय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडे तुका मोल पळोवन फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये संगती, भाग्यवान जुजय तिचो पती, भाग्यवान धर्मदूता आणि सर्व काही तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावन आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदांत सर्वंतर आणि वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनात धरून ताने शिकवले प्रार्थना भावार्थान आणि धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे नाव तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जाता. आमचो पिठो गळ्यात आमकां दी आणि आमचे इतकेल्या खुशीचा तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां कांडेक पडून निवडाय उरपांतली आमकां निवडाय. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आणि आमच्या सोदराच्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान पत्रयता. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्तुतांत पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचे नाही पण तुझे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिष्ट घाल आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटात सांभाळ जो जियत आहे आणि राजवट चलयत आहे शासनाच्या शासनात आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे असो तुमचे सगळे असो. एकामेकात शांती द्या. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. या शेळीच्या जेवणात आपल्या तुम्ही सुभागी.
प्रार्थूया. सर्वेश्वरा आमच्या प्रीतीच्या बापा, सदाश्चर्य तुझ्या भाग्यवंत रक्षाक्षात तुझे सेवेत विश्वासी आणि कष्टामानात जैतिमान तुवें केलंय. आम्ही सेवला त्या पवित्र जीवनावरील आमकां दिसा दिसाच्या आत्मिक झुजांत घट आणि जैतिवान कर. या आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्वर तुमचे सौभे असो आणि सत्पदवीदार देवा, पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आणि तुमच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद घालून वचून या ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. मोगल भयणीनो, आम्ही आल्तारार आसतले सगळे यादीक आमच्यो सिस्टरी तुमकां जनेक ह्या भाग्यवंत सेबॅस्त्यान आनी गांवच्या फेस्ताची उर्वरीत परबी दिता. हॅपी फीस्ट तुमकां सगळ्यांक. मोगल भयणीनो, खेरीत आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक आर्गां दिता. फादर आंतोन फर्नांडीस ताच्या देण्या पासून गांवचो पूत आयज गांवचे फेस्त करून आमचे मदें हाजीर जालो. ह्या दिसांनी जायते आमंत्रण आसा ताका आसले देखून. तरी आसतना ताणें सगळें कितें फाटीं दवरून आमकां प्राधान्य दिलें, म्हत्व दिलें. काल आनी आयज तो आमचे मदें कितें भाशेन आयज भाग्यवंत सेबॅस्त्याची परब, गांवची परब ताणें आमचे पासत दीस पेटयले आनी आपल्या शर्मा वरवीं सोबीत आमी कित्याक ही परब संभ्रमता ताचें म्हत्व आमकां आपल्या शर्मा वरवीं ताणें उक्तें केलें. देखून तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमी फादराक, फादर एंतोनाक काळजांत लावन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. मागोया फादराच्या वावरा पासून. फादर वावरता सरोदिया खानापूर हांगा बोर्डिंगच्या तसो स्कुलाक आनी बसलोळी हांगा दिसावाक वावर करता. तर ताच्या आयुर्देसा पासून आमी मागोया. आमच्या गांवाच्या धर्मिकारींच्या नांवान हांव मागता PPC मेंबर क्रिस्टिना नील फर्नांडीस, तशेंच आमचो तरणाटो फिलीप जोझफ फर्नांडीस आनी एक कॅटेकिझमचे भुरगे रेचल विजयकुमार डायस, सगळ्यांच्या नांवान फादराक सत्कार करूं. फादर हातून प्लीज कम फुडें येयात. आमच्या सगळ्यांच्या नांवान फादराक दिनवास दिवन फादराचो सत्कार ती करतली. थँक्यू फादर आंतोन. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. मोगल बाबून तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा किरीत भाशेन फादर नेल्सन, फादर आल्बर्ट, सिस्टर आदुला, रुपा आनी बेलिंडा सगळ्या त्यांच्या आदारा पासून हे फेस्ताचें नियोजन करून तांचो आदार जाय तो म्हत्वाचो. तांकां तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान सगळ्या तांच्या आदारा पासून हांव काळजांत लावन देव बरें करूं म्हणटा. ताळयो वाजोवन आमी तशेंच सगळ्या PPC मेंबरांक तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव काळजांत लावन देव बरें करूं म्हणटा. सगळे PPC मेंबरांनी ह्या फेस्ताचें नियोजन करून काल आज नवेनाच्या दिसांनी आमकां जायतो आदार, जायती जबाबदारी आसली आनी तांणी बरे भाशेन आपली जबाबदारी पुरी केली. तांकांय आमी काळजांत लावन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या आमच्या इरमावांक नवेनाच्या पहिल्या दिसापासून आयज पर्यंत हेच ते भावार्थाचे जिवीत. इरमावाचे कार्य आणि जबाबदारी भावात परगटून आयज काल इरमावाचे कपडे घालून कोणाक नाका, पूण तांणी आपल्या जिवितावर बी आपली जबाबदारी घेतलेले, भाग्यवंत चुडाक दिलेले उदक ताच्या आस्प्याकाल आस्काऱ्याकाल ताच्या भावपणात सहभागी जावन आनी म्हणून तातूंत आत्मीक कृपा आसा आनी वेसावा आसा हे विसरूंक नाका आमी. जेन्ना आमी ताच्या भावपणांत आमी सहभागी जाता ताच्या नांवा पासून भावार्थाच्यो आमी भावार्थाची आमी कन्या करता
आमकां करपाक मेळटा देखून भाग्यवान जुडान तशेंच भाग्यवान सेबास्टनान आनी देवान आमचेर आशिर्वाद घालचो म्हाका मागता. काळजांत हांव देव बरें करूं तुमच्या ह्या उदार कार्या पासून. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. तशेंच म्हणटात सगळे आमच्या क्वायर मेंबरांक जायते दीस तांणी गायनां प्रॅक्टीस केल्यात. मधूर गायना वरवीं आमकां मागणे करूंक आदार दिले. सगळ्या आमच्या ऑल्टर सभेच्या भुरग्यांक सगळ्यांनी जी सेवा धर्मांत वांटो घेतलेल्यांक आनी वेगवेगळ्या तरेन इगर्जी पासून आदार दिलेल्यांक तुमकां सगळ्यांक आमी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. जावं तरणाटे, जावं भुरगीं, जावं क्वायर मेंबर्स, जावं जाणटे, दादल्यांनी बायलांनी सगळ्यांनी वेगवेगळ्या तरेन आदार दिला. तर सगळ्यांक आमी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तरी देव बरें करूं म्हणटा. मोगा बाबू काल फेस्ताक हांव कोणाची वैयक्तीक नांवां घेना. तुमी जें केलां देवान तुमचें कार्य पळयलां. थोड्यांनी निस्वार्थी मनान काम केलें. कोणूय तांकां सांगोवंक ना. सकुशल निस्वार्थीपणान म्हणटात. आनी म्हणून हे फेस्ताचें नियोजन करतना जावं काल आख्खो दीस जेवणाची तयारी, जेवण वाडून जाल्या उपरांत ती साफ सफाई नितळसाण करून जें कितें उरलां तें सांबाळून दवरून ताचें नियोजन करून देखून सांजे उरलेलें जेवण नाच करूंक ना आमी. सांजे परतून तें गरम करून सगळ्या गांवांक ताचे आसा ते देवाचे बेसावत त्या सगळ्या गांवांक वांटून आनी तेच्या उपरांत उरलेले सगळी तुमी जेवण केल्यात पूण साफ सफाई कोण करतलो. भांडी बिंडी सगळी तशी आसली. हांव कोणाची नांवां घेना आयज. तांकां सगळ्यांक हांव जेजूच्या आदीन करता, भाग्यवान जुडाच्या आदीन करता. तांचे जे श्रेय आसा हांव तें काडून घेवचो ना नांवां घेवन. देवान सांगला न्हू जेन्ना मनशान तांची नांवां घेवन शाबासकी दिल्यार ते तांकां मेळ्ळे. पूण आयज तांकां सगळ्यांक हांव देवाच्या जेजूच्या आदीन करता, भाग्यवान जुडाच्या आदीन करता, सेबास्टनाच्या आदीन करता. त्या सगळ्यांक देवाचे बेसाव तुमकां सगळ्यांक तुमी कार्य केलेले आसात वेगवेगळे तरेन देवान पळयला. आनी म्हणून देवाक तुमचें कार्य हांव भेटयता आनी तुमच्या कार्यात देवान आपलो शुभ आशिर्वाद घालचो म्हणून मागता. तांकां सगळ्यांक आमी शाबासकी दिवया. अखेरीत देव बरें करूं म्हणटा. एडवीन आमच्या साकिस्तावाक तशेंच बेल्लाक तांणी आमकां आदार दिल्लो आसा. आपल्या कार्या वरवीं उदार काळजान जायतो वेळ लागता एक सगळे करूंक. तर तांकांय उगडास करता मोगाळ मागणूक. आनी कोणाकय विसरलो आसा कोणाक विसरूंक ना पूण विसरलो आसा तर फादर नेल्सन, फादर आल्बर्ट, हांव आमचे यादीक फादर लायबॉन हातून आमी तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे उदार काळजान करता देवान तुमकां ताचें फळ फावो करचें म्हणून आमी मागता. आमी शेवटचे गायन जाल्या उपरांत कुरसाव वयतले. कुरसाव हांवें काल सांगला म्हळ्यार फॅशन परेड न्हय. कुरसाव भावार्थाची परगोटी. नाजाल्यार करूंक नाका ना आमी. कित्याक करूंक जाय. आमी वयता आमचो भावार्थ परगटूंक दुसऱ्या लोकां मदें. आनी म्हणून वयताना त्या वातावरणांत वचोंक जाय. एक तर हात जोडूंक जाय नाजाल्यार छातीर भक्तीपणान वांटो घेतल्यार ताचें फळ मेळटलें जें कितें भावार्थान करता. ओके. तर उगडास करता कुरसाव आमी सगळीं वचया. आदी करून तरणाट्यांक जेंकां चलोवंक येता ती वचना जाणटीच वयता. तर उगडास करता ते म्हत्वाचें. आमी नवेलाच्या दिसांनी एक बरें कार्य वेंचून काडला. फादरान शर्मावत एक शब्द वापरलो. शांतीन आमी झुजोवंक जाय ना. ह्या 21व्या सदीन आमच्या भावार्था विरोधात जें कितें आसा ताचेर आमी झुजोवंक जाय. आनी म्हणून नवेलाच्या दिसांनी आमी एक निर्णय घेतलो. कितें उगडासाक कितें उगडास सांजे 7 ते 9. दुसऱ्यान कोणी सांगल्या पेक्षा आमी आज भावार्थाची फेस्त ना भाग्यवान सेबास्टियनची परंपरा भावार्थाची. तर हो वेळ आमी शांतीन झुजोवंक जाय. म्हळ्यार नो इंटरनेट, नो मोबायल, नो टीव्ही. तर सांजे 7 वाजता एम्बोरी करतल्यात ना. होय ना. हा. कोणी सांगूंक नाका, कोणी पळोवंक नाका. म्हाका सांगूं नाका तुमी. ताका जेजू 7 वाजता तिसरी मिसाची काट जाल्यार तुमच्या घरांत एम्बोरी करात. जाका मिसाक जाता येवंक ते मिसाक या. सांजे एम्बोरी. भुरगीं अभ्यासाक बसतली. टीव्ही, मोबायल सगळें तुमच्या घरांत बंद. म्हळ्यार हे 2 तास आमी इंटरनेट, मोबायल सगळे फ्री. आयज व्यसन आसा. व्यसन सोऱ्याचें ना तर कसलें मोबायलचें व्यसन.
आणि म्हणून 7 ते 9 हे टीव्ही मोबाईल मुक्त हे 2 तास. आणि म्हणून नो फक्त अभ्यास पण मागणी आमच्या घरात म्हणजे झाला. आणि म्हणून 7 वाजता हँगोरी त्याच्या बरोबर भुरगी अभ्यासाक बसतली. आणि म्हणून भुरग्यांची जबाबदारी नाही, तुमची जबाबदारी. तुम्ही तुमची टीव्ही, तुमचे मोबाईल कसले कॉल ना फ्लाईट मोड घालून सगळे बंद करून जाईल. आणि म्हणून 7 वाजता अभ्यासाक सुरू झाल्यार 1 तासात भुरगी अभ्यास करून थकतली. त्यांना तेरसाची मागणी 8 वाजता 15 मिनिटां लागतात तेच करू ना. आणि थोडेसे बायबलाचे उतरां वाचून. आणि त्याच्या उपरांत मन बदलतात ना, सायकोलॉजी बदलता, मानसिक आमचे वातावरण बदलता, परतून अभ्यासाक बसोंक जाता 9 पर्यंत. आणि म्हणून भावा आणि अभ्यास वांगडा वचोंक जाय ना, गरजेचे दोन्ही. तर आयज पासून आम्ही हो निर्णय आम्ही घेवंक जाय. घेतल्यार तुमकां कोण सांगचो ना, पण तुम्ही हे घेवंक जाय. हे बी जे भावार्थान आमी रोयतल्या आमचे कुटुंब, आमचे भविष्य, आमची इग्रज, आमचो देश ताचेर अवलंबून आसा. आयज काल आमी म्हणटा देशांत कितें चल्ला, राजकारणांत कितें चल्ला, कोण विश्वास कोणाक ना. खंयच्या प्रोफेशनांत डॉक्टर फसयतात, वकील फसयतात, सगळेच फसोवंक लागल्यात. कित्याक कुटुंबूच तशें जालां. आणि म्हणून जर कुटुंब भावार्थाचे बुनयादीन ना जाल्यार पुढचे जिवीत तशेंच जातलें. म्हणून आयज हो निर्णय घेवया. आणि त्या निर्णयाक तुम्ही म्हाका दिवं नाकात वचन, जेजूक द्या. भाग्यवान चुडाची मदत मागा आणि ताच्या कृपेन आणि आदारान ते पुढे करात. तर आनी एक पाव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. उगडास करता फाल्यां 16 जानेवारी हे जावन आसा परब भाग्यवान जुजेबाजाची सांजे मीस जातले. तशेंच आमी उगडास करता फादर सुशांत मंत्री ताचो 4थ्या वर्साचो उगडास हे मीस सांजे 7 वाजता आसतले. तुमी ह्या मिसाक वांटो घेवचो म्हणून मागता. देव बरो दीस आणि हॅपी फेस्ट आणि एक पाव तुमकां सगळ्यांक.